हॅलो गोंयकारा, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरिसाचो एक भाग. गोंयांत गोंयकारा रावपाक घर ना जागे ना गोंयकारा भितर झगडी. गोंयांत गोंयकारा रावपाक घर ना जागे ना गोंयकारा भितर झगडी. आयज उदरगतीच्या नांवार गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात जमनी विकप चलिल्ले आसा. हांगसरलीं शेतां भाटां दोंगर विकप चलिल्ले आसा. हांगसरले लोक संस्कृती म्हळ्यार जी देव देवस्पण आसा, हांगसरली समृद्धी म्हळ्यार जी शेतां भाट आसा, हांचो कसलोच विचार करिनासतना आयज गोंय काबार करप चलिल्लें आसा. आयज जमनी विकपाचे ही जी कायदे केल्ले आसात आनी आयज ज्यो जमनी आसा त्यो आमच्यो ते आयज व्हडले व्हडले बिल्डर आसतले, इंडस्ट्रियलिस्ट आसतले, दिल्लीवाले किंवा व्हडले व्हडले सेलिब्रिटीज जे आसतले तांकां आयज ह्यो जमनी विकतात. सगळे कायदे बीन मोडून आपल्याक जाय तशे कायदे करून. तशेंच आयज जे मायग्रंट आसा पळय न्हू, जे आयज इलिगली रावता आमच्या कम्युनिदाद जमनींनी, गव्हर्मेंट जमनींनी, तांकां आयज लिगल करपाक सोदता. तांकां लिगल करपाचे कायदे पास केल्यात. आनी हे सगळे पळोवन आयज गोंयकारांक खऱ्यांनीच वायट दिसता. गोंयकाराचेर अन्याय जालो असो दिसता. कारण कितें आहा, हें गोंय जें आसा हें गोंयकाराच्या पुर्वजांनी हांगसरली संस्कृती, हांगसरली जी समृद्धी आसा ही तयार करून दवरलेली. म्हळ्यार हांगसरली जी शेतां भाटां, हांगसरली जी देव देवस्पणां आसा ही आमच्या पुर्वजांनी करून दवरली. गोंय म्हळ्यार आमच्या गोंयकाराची वळख आसा हें समजपाक जाय. हांगसर आमी जी संस्कृती पयलुच्यान चलत येयल्या ती आमी सांबाळून येयल्ली आसा. हांगसरली जी कितें आहा शेतां भाटां आसा ती आमी सांबाळून ठेयल्या. आमची जबाबदारी आसा हें गोंय. आनी हे गोंयांत आयज गोंयकाराक न्याय दिवचें सोडून सगळीं जें कितें आहा मायग्रंटांक दिवपाची जें कितें चल्लां ताका लागून आयज गोंयकार बेजार आसा. आनी दुसरे सायडीच्यान कितें आहा, गोंयकारांक आयज गोंयांत रावतलो जाल्यार घर ना जागे ना ही गोंयकाराची परिस्थिती आसा. आनी ताका लागून गोंयकार जे आसा आयज आपल्या भावां कडेन, बापोल्या कडेन, घरच्या कडेन, शेजाऱ्यां कडेन, गांवच्या कडेन झगडटात. आनी घर ना म्हळ्यार घरां आसा पूण ती आवय बापायन आजे पंजान बीन बांदलेली. आनी त्या घरांनी आयज भाव बापोले किंवा त्या घराचे अधिकार सुद्दां आयज खूब जाणांक आसा. आनी कितें आसा, आयज सगळे खूब घरांनी लग्न जाल्ले बीन लोक आसता तेन्ना तेंच्या एकामेकाचें पटना किंवा सगळे आयज आपल्या आपल्या वाट्याक लागून झगडटा. कारण गोंयांत दुसरे कडेन आनी गोंयकाराक कांय गावतले ही आशा ना म्हणून जें कितें आसा ताका लागून झगडटात आपल्या आपल्या वाट्याक लागून. किंवा आनी खुबश्यो गोश्टी आसा ताका लागून घरांत झगडी येता. आनी घरांतल्यान मागीर ताका लागून हे झगडी बीन नाका म्हणून घरांतल्यान भायर वचून दुसरे कडेन घर बांदतलो जाल्यार गोंयकारांक जमनी गावना, जागे गावना. जागे गावना म्हळ्यार जागे आसा गोंयकारांच्यान घेवपाक जायना. आनी जागे आसा जाल्यार सुद्दां घर बांदूंक जायना अशी गोंयकाराची परिस्थिती आसा. आयज खूब थोड्या गोंयकारां कडेन जागे घेवन घर बांदतले ही परिस्थिती खूब थोड्या गोंयकारां कडेन आसा. आनी मागीर कितें करपाचें गोंयकारांनी, गोंयकार मागीर भाड्याच्या रुमांनी रावता. आनी तेवूय तरी करपाक जायना न्हू जाल्यार घरान मागीर झगडी मारीत रावता. मागीर अशें करून खुबशे लोक जे आसा गोंयकार जे आहा ते लग्न जायनासतना उरता. ही गोंयकाराची परिस्थिती. तशें आयज खूब जाणां कडेन जमनी आसतली म्हळ्यार शेतां भाटां दोंगर हे पयलुच्यान रयत येयले आसतले पुर्तुगेज टायमा वयल्यान. पुर्वजांनी करून दवरलेले ते आजे पंजांनी. पयलू सगळीं शेतां भाटां रोयताले. हे पयलुच्यान रयत येयल्ली आसा. आनी तितून त्या थोड्यांक भाटकार आसतले म्हळ्यार जमनीचे अधिकार आसतले तांकां, मुणकार बीन आसतले किंवा ते कम्युनिदादीचे अंडर आसतले किंवा आनीक कशें कशें कितें तरी आसतले ते जमनी आसा पळय न्हू. पूण कितें केल्या आयज जे कितें आहा भाटकार मुणकार कम्युनिदादीच्या देवस्थानाची अश्यो जमनी आसतल्यो किंवा आनी खूब अशें अश्यो जमनी आसतल्यो. पूण ज्यो बेश्टी आतां जमनी आसा कांय ना थंय जमनी थोडे कडेन खूब गव्हर्मेंटाच्यो जमनी म्हणून केल्ल्या. खरें म्हळ्यार गोंयकार सरकार हांगसर जावचे पयलू पुर्तुगेज टायमा वयल्यान ही शेतां भाटां रोयतालो. पूण ती शेतां भाटां तेंच्या नांवार करचे हाडून ते गव्हर्मेंटाचे नांवार बीन जाल्ले आसा. अश्यो खूब कडेन अश्योय बीन गोश्टी आसा. आनी आयज कितें जालां, ज्यो जमनी विकपाक लोकांक पिशे करता, जमनी विकून लाख गावतले करोड गावतले ही सपनां आयज गोंयकारांक दाखयता. जमनी वयल्यान बरें कितें करतले हाजे बद्दल कोण अवेरनेस करिना. आनी जालां कितें, आयज गोंयांत भरपूर काम धंदे आसून सुद्दां गोंयकारांक कांय ना. ताका लागून सुद्दां नाइलाजान गोंयकारांक आपल्यो जमनी विकची पडटा. कारण कितें, लायफान अश्यो एमर्जन्सी येता, कोण बरो ना जाता, कोणाक लग्न करपाचें आसता भुरग्यां बीन किंवा भुरग्यां शिकोवपाचें आसता किंवा कोण रिणान पडलेलो आसता. अशें खुबशे कितें प्रॉब्लेम आसता किंवा कोणा कडेन कांय आसकूय ना ताका लागून सुद्दां नाइलाजान विकची पडटा. आनी थोडे थोडे अशे लोक आसा तांकां तेंचे कडेन पयशे बीन सगळे आसता पूण तांकां जमनीचो तांकां मजा मारपाक लागून ते जमनी विकपाक सोदता. म्हळ्यार तांकां जमनीचो वालोर खबर ना. अशेय बीन लोक आसा. आनी अशेय बीन लोक आसा. हेवूय गोंयकारांनी समजपाची गरज आसा. तशेंच कितें आहा, आमी गोंयकार जे आसा पयलुच्यान आमी एकामेकाक तेंकोन आमी रावताले. एकामेकाचो मोग चड आशिल्लो.
पूण आयज कितें जालां, जेन्ना आयज आमी घर बीन रेनोवेट करता तेन्ना आयज आमच्या शेजाऱ्या कडेन आमचे झगडी जाता. तशेंच जे आयज आमचें उदक आसतलें, वाट आसतली चलपाची, ताका लागूनय बीन झगडी जाता. म्हळ्यार आमी आमचें उदक दुसऱ्याच्या सायडीच्यान सोडटा, दुसरे आमच्या सायडीच्यान सोडटा, एकमेकाचें उदक आडयता, एकमेकाच्यो वाटो आडयता. असल्यो बीन गोश्टी आसा. तशेंच आमचे भितर थोडे अशे लोक आसा जे स्वार्थी, तांकां कोणाचें बरें जाल्लें नाका. दुसऱ्याचें कितें आसा तें सुद्दां आपल्याक गावपाक जाय, नाजाल्यार दुसऱ्याक सुद्दां तें गावपाक जायना. म्हळ्यार बरें कोणाचें पळोवपाक जायना अशे लोक आसता. आनी हे लोकां कडेन जेन्ना मसल पावर जाता, पयशांचो पावर जाता, तेन्ना ते आपल्या भावांक, बापोल्यांक, घरच्यांक, शेजाऱ्यांक, अशे जे कोण सादे लोक आसा गांवचे बीन, तांकां ते त्रास करता, तांकां टॉर्चर करता. म्हळ्यार तेंगेलें जें कितें आसा तें आपल्याक मेळपाक जाय. घरां, शेतां वाटां बीन कितें आसा तें, किंवां ताणें अर्द तरी आपल्याक कितें तरी दिवपाक जाय. ह्या हेतून ते लोकांक त्रास करता. आनी कोणाचें बरें जावपाक ते कितें खंय बरें जाता तें बरें जावपाक दिना. असले लोकांक लागून आमचे गोंयची वाट लागता. हेवूय आमी गोंयकारांनी समजोवपाक जाय. खरें म्हणल्यार आमी फाटले 25-30 वर्सां पयलू तरी आमी गोंयांत पळयत, 25-30-35 वर्सां पयलीं गोंयांत पळयत जाल्यार गोंयांत गोंयकारां रावपाक खातीर भरपूर जागे आशिल्ले. आतां घर बीन जरी कोणाचें ल्हान आसा, घरांत बीन रावपाक जायना, दुसरे कडेन रावपाक जाय जाल्यार कोणीय रावपाक गोंयकाराक जागे दितालो. तशेंच गोंयांत भुरग्यांक खेळपा लागून, भोंवपाक घुवपा लागून सुद्दां भरपूर जागे आशिल्ले. हांगासर भरपूर स्पोर्ट्स आशिल्ले. आनी गोंय म्हळ्यार सगळें गार्डन आशिल्लें भोंवपाक घुवपा लागून. पूण आयज कितें जालां हें, आयज लोकां भितर झगडी जाता. आनी ह्यो झगडी सुद्दां कश्यो, आयज भाव बापोले, घरचे, शेजारी, गांवच्या, म्हणजे अशे लोकां भितर आयज झगडी जाल्ली आसा. आनी ह्या झगडीचें मेन कारण कितें आसा, हें जमीन आसा. आनी ह्यो झगडी सुद्दां कश्यो आहा, आयज एकामेकाची मारामारी जाता, एकामेकाचे केसी घालतात. म्हळ्यार गोंयकार जे आसा ते आमी एकामेकाचे दुस्मान जाल्या. आमचे भाव बापोले, घरचे, तेच लोकांक दुस्मान जाल्या. आमी आमचे वाड्या वयले, आमकां अशें जालां आमचे वाड्या वयले लोक सुद्दां आमकां दुस्मान दिसतात. दुसरी वाड्या वयले दुसरे गांवचे आमकां बरें दिसता. किंवां थोडे कडेन अशें आसा आमकां गोंयकारूच म्हळ्यार आमकां आमचे दुस्मान आनी भायले लोक आमकां बरे. अशी परिस्थिती आमच्या गोंयकारांची खूब कडेन जाल्ली आसा. आनी ह्यो सगल्यो गोश्ट्यो ह्यो आयज जमनी विकपाचे कायदे केल्ले आसा. जमनी विकप जे मोठे प्रमाणांत चल्लें आसा, तितून गोंयकारांक कितें आसा, जमनी आयज उरलेली ना. गोंयकार जें कितें आपलें आहा पळय न्हू तें सगळें मेळोवपाक लागून झगडटा. पूण गोंयकाराक कळना हें जें कितें आसा हें सारकें गोंय आपलें. म्हणून हें गोंय राखपाक आमी झगडोवपाक जाय. हें जें जमनी विकपाचें चल्लेलें आसा तें बंद करपाक जाय. खरें म्हणल्यार आमी जेन्ना एकठीं आशिल्ले पळय न्हू, तेन्ना आमकां सगळ्यांक एकामेकाचो बरो आदार जातालो, बरे वायटाक आदार जातालो. आमी शेतां सुद्दां रोवपाक एकामेकाक आदार करताले गरज आसा जाल्यार. किंवां आमचे देवस्पण, आमचे उत्सव बीन एकटे येवन आमी मनयताले. आमी एकामेका वयल्यान आमचें सगळें प्रोटेक्शन आशिल्लें आनी सगळें बरे तरेन उमेदीन चलतालें. कारण कितें, तेन्ना आमचें जें गोंयकारपण आशिल्लें तें सारकें आशिल्लें. म्हळ्यार आमचें कुटूंब आसतलें, गांवपण आसतलें, हे किंवां आमची जी देवस्पणां आसता हे हितून आमी गोंयकार एकामेकाक बांदलेले आशिल्ले. पूण आयज ह्यो गोश्टी आमी विसरल्यात किंवां आमी सोडून दिल्यात त्यो. आमकां तेजें इम्पोर्टन्स खबर ना. अश्योय बीन गोश्टी आसा, ह्यो समजोवपाक जाय गोंयकारांनी. खरें म्हणल्यार आमी गोंयकारांनी समजोवपाक जाय, आमचो जो अभिमान आसा, आमचो जो वालोर आसा, किंवां आमचें जें कितें आसा, आमचो ही जें गोंय आसा, वळख आसा आमचें गोंय, आमचे अधिकार आसा, हे कित्याक लागून आसा तर आमच्या लोकां वयल्यान आसा ते. आमी जितके एकटे रावतले, एकवटान रावतले, तितके आमकां आमची ही जमीन, आमचे अधिकार आमकां गावतले हें समजोवपाक जाय. आमकां अशे हुशार मनीस गावना सारके. आमकां आयज बुद्धी दिवपी लोक कशे आहा, तुजें तूं पळय, दुसऱ्याचें तूं पळोवं नाका, भावाचें बापोल्याचें तेंचें तूं पळोवं नाका, तुजें तूं. ह्यो गोश्टीक लागून, असले विचारांक लागून आमी काबार जाल्ल्या. आमकां आयज एकवटान रावपाची गरज आसा. आमच्या घरांनी, गांवांनी आमी आयज जेन्ना एकठांय जातले तेन्ना आमी हें गोंय राखोवंक शकतले. ही जी वळख आसा, गोंय आमचो अभिमान आसा, गोंय आमची वळख आसा, अभिमान आसा. आनी गोंयांत आमचे जे अधिकार आसा, म्हळ्यार आमचे जमीन, आमचे काम धंदे हे आमकां गावपाक जाय. तेजे खातीर आमचो एकवट गरजेचो आसा. हें सगळ्या गोंयकारांनी समजोवपाक जाय. देव बरें करूं.